जे काव काव करणारे कावळे आसात तांची तो काळजी घेता. ताका तांचें पडून गेल्लें आसा. मोगाळ बाबणानो, आमी हिजकिया राजा संबंधी शिकतात. अजूनय ह्या पुस्तकाचें शिकप काबार जावंक ना. तर हें खंयचें पुस्तक तुमी जाणा? दुसऱ्या राजाचें पुस्तक. आयज आमकां दुसऱ्या राजाच्या 20व्या आवेसरांत पळोवंक जाय. हिजकियान बऱ्योच गजाली केल्ल्यो आसल्यो, पूण हाच्या मुखार ताणें ज्यो गजाली केल्ल्यो त्यो पळोवन आमच्या काळजांत भिरांत उत्पन्न जातली. दुसऱ्या राजाचें पुस्तक 20वो आविसर आनी 12वी ओळ आमी पळोवया. मोगाळ बाबणानो, ह्या सुवातेर हिजकियान व्हड पिशेपण केल्लें आसलें. सोलोमोनान एकठांय केल्ली सगळी गिरेस्तकाय ताणें बाबिलोनाच्या राजदूताक दाखयली. ताणें आपली सगळी गिरेस्तकाय आनी मोलाच्यो वस्तू त्या राजदूताक दाखयल्यो. बाबिलोनाच्या राजान ताका दुयेंसा बद्दल संदेश पाठयलो. तर हिजकियान ताच्या लोकांक आपली सगळी गुप्ती आसलेली गिरेस्तकाय दाखयली. मोगाळ बाबणानो, मातशें चिंतून पळयात. जर आयच्या आमच्या संरक्षण मंत्र्यान गुप्ती आसलेल्यो सगळ्यो आमच्यो गजाली आमच्या दुस्मानाच्या देशाक दाखयल्यो, तर कितें जावंक शकतलें? कितली भिरांकूळ परिस्थिती ती पळयात. कितली मूर्खपणाची गजाल ताणें केली ती पळयात. हें काम म्हणजे आपणाचें गुपीत दुस्मानाक उक्तें करून दाखोवप. हिजकियान हेंच केल्लें आसलें. त्या राजदूताक चड स्वतंत्रताय ताणें दिल्ली आसली. आपणाची सगळी गिरेस्तकाय ताणें ताका दाखयली. आनी आतां ह्या गजालीचो कितें परिणाम जालो हें आमी पळोवया. दुसऱ्या राजाचें पुस्तक 20वो आविसर 16वी आनी 17वी ओळ. मोगा इश्टानो, हिजकिया राजान ह्या लोकांक देवान आपणाक कसो बरो केलो हाजी गवायकी दिल्ली जाल्यार कितलें बरें जातलें आसलें. पूण तो बाबिलोनाच्या लोकांक म्हणजे राजदूतांक आपणाची गिरेस्तकाय दाखयता. ताका दिसलें आपूण कोण तरी वेगळोच मनीस जावन आसा. ताचें मोनूय गोरवान भरोन गेल्लें आसलें आनी व्हड कुशालकायेन ताणें आपणाची गिरेस्तकाय बाबिलोनाच्या राजदूताक दाखयली. मोगाळ बाबणानो, आमी आमचें जिवीत आनी आमचे कडेन आसलेल्यो बऱ्यो वस्तू दुसऱ्याक दाखयतात आनी आमी स्तुती करून घेतात. ही स्तुती खरी नासून फोटकिरी जावन आसा आनी संवसाराक आमची गिरेस्तकाय आमी दाखोळ करतात. पूण देवाची गवायकी आमी संवसाराच्या मनशांक दाखोळ करिनात. आनी आमचो शेवट खूब वायट तरेन जावंक पावता. पूण इश्टानो, देवाचें उतर एका आरशा सारकें जावन आसा. आमच्या भितरलें आनी भायलें जिवीत तातूंत आमकां दिसती पडटा. आमी केदींच देवाच्या मुखार चूक करूंक जायना. देवाचें उतर जो कोण पाळटा ताजो तो सांबाळ करता. पूण जर आमी हिजकिया प्रमाणें देवावेली नदर काडून आमचे कडेन आसलेल्या गिरेस्तकायेचेर लायली तर आमी हिजकिया प्रमाणेच मूर्ख जावंक पावतले. इश्टानो, हिजकिया कडेन आयलेले दूत ताच्या सगळ्या गिरेस्तकायेचेर ते नदर मारता आनी जेन्ना तांकां त्या भांगाराची गरज पडली तेन्ना ती सगळी गिरेस्तकाय ते घेवन वेतले. असोच हाजो अर्थ जावन आसा. हिजकियान दवरलेल्यो वस्तू खंय आसात हें तांकां बरे भशेन खबर आसलें. दुसरें राजाचें पुस्तक 20वो आविसर आनी 18वी ओळ. हिजकियाच्या
ह्या पिशेपणाक लागून ताच्या भुरग्यां संबंदी ह्यो गवण्यो घडच्यो आसल्यो. 19वी ओळ. हिजकियाच्या ह्या उतरा वरवीं म्हाका ताचो राग येता. म्हाका ताचो हो जबाब बरो लागूंक ना. देवान ताची चूक दाखोवन सुद्दां ताणें आपणाची चूक म्हणून मानून घेवंक ना. ताणें आपणाचें पिशेपण कबूल करूंक ना. तर परतेंच ताका बरें दिसलें की आतां आपणाक शांती फावो जाली, आपणाक समाधान फावो जालें अशें ताका दिसलें. आनी जें कितें ताणें केलें ताजें ताका अजिबात वायट दिसूंक ना. आपणाच्या चुकीक लागून आपणाच्या भुरग्यांक त्रास जातलो हें ताणें केदींच चिंतूंक ना. मोगा बाबडांनो, म्हाका दिसता उज्ज्या प्रमाणे हिजकियाय गोरवाचो मनीस आसूंक जाय. खऱ्यांनीच ताका आतां गोरव आयलेलें आसलें अशें आमच्यांनी म्हणूं येता. देवान आपणाची वर्सां वाडयलीं, म्हणजे इदाद वाडयली, ह्या पासत ताणें देवाचे उपकार आठोवंक नात, तर तो गोरवान भरलेलो आनी आपणाच्याच येवजणेन चलणारो मनीस जावंक पावलो. आपूण आनी आपणाचें राज आपूण जिवंत आसो मेरेन शांतेन आनी बरे भशेन आसूं अशें ताणें चिंतलें. ताका आपणाच्या पोरजेचें सुद्दां कांयच पडून वचूंक नासलें. मोगा बाबडांनो, आमच्यांतल्या जायत्या वडिलांकूय अशेंच दिसता. तांकां अशें दिसता की आपणाचो धंदो, आपणाचो पयसो, आपणाचें व्हडपण, आपणाची कला, आपणाची जाणवाय हें सगळें तांकां दिश्टी पडटा. देव असल्या मनशाक वेळाच्या वेळा सुचयता, पूण ते देवाचें उतर आपणाक लावून घेनात आनी आपणाच्याच कुशे प्रमाणे ते जियेतात. तांचे चुकीक लागून तांच्या भुरग्यांक हाजो परिणाम भोगचो पडटा. देवा कडल्यान आमची इदाद आमी वाडोवंक शकतात. आमकां फायद्याक पडना तसल्यो वस्तू आमी मागून घेवंक शकता, पूण त्यो आमच्या पासत वायटाक जावंक पावतात हें आमी चिंतिनात. देवा कडेन सदांच रोडोन आमी मागणें करतात, फकत आपणाच्या फायद्या पासत. पूण मोगा बावणानो, आमी सदांच देवाचे कुशे प्रमाणे मागणें करूंक जाय. आमी देवाक फोर्सार करून मागणें करूंक जायना. आमकां हेंच तूं दी, आमकां तेंच तूं दी अशें आमच्यांनी म्हणूंक जायना. जर आमकां मागूंक जाय जाल्यार आमी सदांच दोनया तुजे खुशे प्रमाणे तूं आमकां दी अशे तरेन मागणें करूंक जाय. मोगा बावणानो, तुमकां उगडास आसतलो की इस्रायल लोकांनी फुडाऱ्यांच्या काळार देवाच्या फाटीक लागून राजा मागून घेतलेलो आसलो. देवाक नाका आसलें आपणा खेरीज इस्रायलाचेर खंयच्या मनशान राज करचें. पूण इस्रायल पोरजेन आपणाचो हट्ट सोडूंक दिवंक ना आनी निमाणे सुवातेर देवान तांकां राजा दिल्लो आसलो आनी त्याच राजाक लागून तांकां गुलामपणांत वयचें पडलें. मोगा बाबडांनो, जेन्ना आमी देवा लागीं कितें मागतात तें देवाचे खुशे भायर आसलें जाल्यार तुमच्या तें फायद्याक पडचें ना. तें तुमच्या पासत दूख जावंक पावतलें. आमी हट्टीपणान देवा लागीं मागूंक जायना. इश्टानो, हिजकिया सारको दुसरो राजा दाविदा उपरांत जावंक ना. पूण दावीद आनी हिजकिया बरे बापूय जावंक शकले ना. ते जरी बरे आसले तरी ताणें आपणाचें वडीलपण बरे भशेन करूंक ना. आनी हिजकियाचो पूत मनश्शे हो सगळ्यांहून दुश्ट आनी वायट राजा जावन आसलो. इश्टानो, दाविदाच्या उपरांत ताजो पूत सोलोमोन राजा जाल्लो आसलो. आपल्या बापायच्या कामाचें उत्तम फळ ताणें चाखलेलें आसलें, पूण ताणें दाविदा इतलो देवाचेर मोग करूंक ना. ताणें आपणाची नदर जायत्या ओस्तुऱ्यांचेर लायलेली आसली.
निमाण तो मुर्त्यांक बोसपी ओस्तऱ्याच्या मोगान पडलो आनी खूद मुर्त्यांक बोजणारो असो जावंक पावलो. आनी हाकाच लागून दावीद बरो बाप जावंक पावलो ना. ताजे उपरांत आमी हिजकिया कडेन पळयतात. हिजकियान आपणाच्या भुरग्यांच्या काळजान देवाची भिरांत घालूंक नासली. ताणें खूद देवाचो अनुभव घेतलो, पूण आपणाच्या भुरग्यांक त्या संबंदी ताणें कांयच शिकोवंक ना. तो दाविदा प्रमाणे आपणाच्या राजाचो भार काडीत रावलो. आयज जर आमी पळयलें तर आमकां हेंच दिसता. वडील देवाची चाकरी करता तर भुरगीं सैतानाची पुजा करता. तांच्या काळजान देवाची भिरांत आसना. आवय बापायक ग्रेसकाय व्हड जाल्ली आसा. तांकां तांच्या भुरग्यांचें कांयच पडोन वचूंक ना. आयज जर आमी आमच्या भुरग्यांचेर लक्ष लायलें ना तर ताचो खूब वायट परिणाम आमकांच भोगचो पडटलो. मनशे संबंदी जर आमी वाचलें तर आमकां खूब वायट दिसतलें. ताच्या काळार देवाची मोहिमाच त्या मंदिरांतल्यान गेल्ली आसली. सोलोमनाच्या काळार ती आसली. मोगा भावणानो, देवाचें आसणें त्या सुवातेवेल्यान गेलें तर ती सुवात कित्याकूच उपकार ना. ती सुवात म्हणजे एक रिकामें घर जावन आसा. त्या सुवातेचेर देवाचें आसणें आसूंक जाय. पूण मनशाच्या वागण्याक लागून त्या सुवातेचेर देवाची मोहिमा नासली. मनशाच्या मनांत देवाच्या मंदिरा विशीं कांयच आदर नासलो. मंदिरा संबंदी ताणें केन्नाच बरें चिंतूंक ना. ताचें मन वायटूच आसलें. दुसऱ्या राजाचो 21वा आविसोर आनी पयले वळीन आतां आमी पळोवया. मनशेन आपल्या 12व्या वर्सा इस्रायलाचेर राज्य करूंक सुरवात केल्ली आसली. तो एकदम वायट मनीस जावन आसलो. ताचें जिवीत चड आनी चड वायट जायत गेल्लें आसलें. ताणें 55 वर्सां राज्य केलें. देवान ताका ताचें जिवीत बदलूंक जायतो वेळ दिल्लो आसलो. पूण निमाणे सुवातेर ताणें पश्चाताप केल्लो आसलो. ताणें आपणाच्या पुताकूच उज्यान घालून भेट केल्ली आसली आनी त्या काळार आपणाच्या भुरग्यांची अशे तरेन ते भेट करताले. ही सैतानाची येवजण जावन आसली. हें सैतानाच्या मुर्त्यांच्या मुखार भेट भेटोवप जावन आसलें. मोगा भावणानो, सगळ्या वायट गजालींची सुरवात सैतान जावन आसा. पवित्र पुस्तक बायबल आमकां सांगता की इस्रायलाचो देव पवित्र देव जावन आसा. तो जिवंत आनी खरो देव जावन आसा. ताजी भक्ती करतल्यान पवित्रतायेन करूंक जाय. आमच्यांनी जिवंत देवाच्या मुखार कशेंय येवंक शकना. आमी पवित्र आसूंक जाय. हीच ताजी आज्ञा जावन आसा. तो थोडे सुद्दां पातक मनशाच्या जिवितांत पळोवंक शकना आनी जे पातकी आसात ते ताच्या राज्यांत वचूंक शकनात. तर तांची यादी आमकां प्रकाशनेच्या निमाण्या आविसरांत वाचूंक मेळटा. मोगा भावणानो, आमचो देव दयाळ आनी काकुतवंत देव जावन आसा. तो मनशाचीच काळजी घेता अशें न्हय, तर रानांतल्या जनावरांची आनी मळबार उडटात त्या सुकण्याची सुद्दां तो काळजी घेता. जे कांव कांव करणारे कावळे आसात तांची तो काळजी घेता. ताका तांचें पडून गेल्लें आसा. मोगा बाबणानो, आमच्या देवाक खंयच्या जनावरांचें रोगत नाका, निमूण खंयच्या मनशाचें रोगत नाका. तो खूद देव जावन आसा. ताणें खूद आपणाच्या पुताचेंच रोगत दिल्लें आसा. कोणा पसत? तुज्या आनी म्हज्या पसत. ताका भेट नाका तर ताणें भेट केल्ली आसा. दोन्या जेजू क्रिस्ताच्या रोगतान ताणें आमकां सासणाच्या सासणाक स्वर्गावेलें राज जोडून दिल्लें आसा.
जशें मानशेन मुर्ती पुजा आनी मनशाची बोली केली तशें आयज आमच्या देवबापाक नाका. ताका जाय तुजें आनी म्हजें काळीज. आमच्या काळजान आसलेली मेळी आनी सगले तरेचीं वायट कर्मां, सगले तरेचीं वायट चिंतनां, सगले तरेचे वायट विचार हे आमी पयस करचे आनी आमी आमकांच ताका भेटोवचे. आमचो जीव काडून न्हय, पूण आमी पवित्र अशे ताच्या मुखार उबे रावचे. दुसरें राजाचें पुस्तक 21 आविसूर 7 आनी 8 ओळ आतां आमी पळोवया. आतां देवाचो क्रोध तांचेर आयलोलो आसलो. देवाच्या क्रोधाचो तांकां कांयच अनुभव नासलो, पूण देवान असल्या मनशाक गुलामपणांत धाडून दिल्ले आसले. मनशे तो मुर्ती पुजा करणाऱ्या मनशां परस वायट जावन आसलो, एक दुश्ट मनीस जावन आसलो. देव आतां ताका काकूत दाखोवचो नासलो. तो तांकां सगळ्यांक देशाच्या भायर धांवडावन दिवचो प्रयत्न करता. 10 ते 13 वळींनी आमकां दिसती पडटा जशी शोमरानाची आनी इस्रायलाची नीत केली तशी ताची आतां नीत देवाच्या मुखार जावची आसा. आनी जेरुजलेमांत रावतात तांची नीत आतां देव करतलो. तो जेरुजलेमा संबंदी म्हणूंक लागलो, जसो कोण तोप पुसून दवरता तसो हांव जेरुजलेमाक पुसून उडयतलो. मोगा इश्टानो, जेरुजालेम देवाचें आयदन जावन आसा. तें शार आनी त्या शारांतले लोक देवाच्या हाताचें पात्र जावन आसले. तांकां देवान शुद्ध आनी पवित्र रावूंक आज्ञा दिल्ली आसली, पूण ते आयकले ना. ताणें देवाचें उतर आयकलें ना. मोगा इश्टानो, तुमच्यांतल्या जायत्या जाणांक अशें दिसतलें की आमकां पातका पासून सुटका वो तारणाची गरज नाच. आमची घरचीं क्रिस्तांव आसात, ताका लागून आमी क्रिस्तांव आसात. आमी जल्मानूच क्रिस्तांव, तर आमकां थारणाची आनी कसली गरज? जल्मानूच क्रिस्तांव आसलो म्हूण तो क्रिस्तांव जायना. जो कोण क्रिस्ताक मानून घेता तोच फकत क्रिस्तांव जावंक पावता. जाच्या जिवितांत क्रिस्त आसा तोच क्रिस्तांव जावंक पावता. खंयचो धर्म आमकां क्रिस्ता कडेन हाडिना, खंयचो मनीस आमकां क्रिस्ता कडेन हाडिना. सैतानाचे बांदपास जे आमच्या सोर भोंवतणी आसात ते जेजू क्रिस्ताच्या रोगता उद्देशीं तुट्टात. कारण 2000 वर्सां पयलीं जेन्ना दोनी जेजू क्रिस्त खुर्साचेर मेलो तेन्नाच ताणें सैतानाक हारयलो. आयज दोनी जेजू जावन आसा जैतिवंत, आनी आमी जावन आसा जैतिवंत देवाचीं भुरगीं. देवान तुका आनी म्हाका आपणाचीं भुरगीं करून घेतल्या. आमचो नाच जावंक न्हय, आमकां सासणाचें जिवीत दिवंक. पूण आजुनूय तूं देवा कडल्यान बरोच पयस आसा. देवाचें उतर तूं आयकता. सदांच तूं आमकां चिठी बरयता, पूण आजुनूय तुवें तुजें काळीज दोनया जेजू क्रिस्ताक भेटोवंक ना. तुवें ताका आपणाच्या काळजान आपोवंक ना. तो इश्टा कितें फायदो? आयज जर देव आमकां आपोवंक सोदता जाल्यार आमी पवित्र आनी शुद्ध आसूंक जाय. तेन्नाच आमी 1000 वर्सां ताच्या सांगाता राज करतले. तर मोगा बाबडनो, वेळ लागीं पावलेलो आसा आनी आमच्या कार्यावळीचोय वेळ लागीं पावला. तर ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळया. पूण ही कार्यावळ तुका कशी लागली हें चीट बरोवन कळोवपाक मात तूं म्हाका विसरूं नाका.